बाब तुमकां पयलीं नमस्कार. आनी अशें हांवें खूब पाट पळयलां की तुमी हे सांग्या वयले ज्वलंत टॉपीक तुमी रेगुलरली लोकां फुडें हाडटा आनी तुमी लोकांचे जे प्रॉब्लेम आसा ते लोकां पर्यंत पावयता. तशेंच तुमची हेणी आमी इन्स्पायर जावन तशें म्हाका दिसलें की आमच्या सांग्यार भरपूरशे प्रॉब्लेम आसा आनी ते प्रॉब्लेम सुट आवट करपाक लागून कोणी तरी फुडाकार घेवपा जायो. आज कितें चल्लां, कोण एक आमचो पत्रकार जर तर एक सत्य अगेन्स्ट कितें विचारपाक लागलो जाल्यार तेजेर अटॅक जावप जाता. तशेंच आमचे यूथ लिडर कोण जर तर मुखार सरता जाल्यार तांकां दामले गेल्ले वयता. म्हणजे हे सगळे जर तर कंट्रोल जातलो जाल्यार आमकां चेंज ही घडीच पडटली. म्हणून एक विश्वास घेवन इलेक्शनां देवपाचो विचार केलो. हांव सोशल फिल्डां पयलींसान आसा की आमी डायरेक्टली नासलेले पूण आमी लोकां कनेक्टेड आसले आनी त्या दृश्टिकोणान म्हाका आतां भोंवता तेन्ना सगळो रिस्पॉन्स बरो मेळटा. आय एम अ मायनींग इंजिनियर आनी गेली 25 वर्सां हांव मायनींग फिल्डांत काम करता. जशे तरेन हे BJP सरकारान जी मायनींग इंडस्ट्रीची वाट लायली ते पळोवपाक गेले जाल्यार जी हे मायनींग सगळें बंद जावपाक ही BJP सरकारच जबाबदार आसा. मायनींग बंद जालें, केसी चल्ल्यो, पूण आज कोर्टान पसून डिसिजन दिलें की 35,000 crore स्कॅम जालोच ना म्हणून. तेन्ना जालें कितें एक्चुअली जाल्यार जे मायनींग डिपेंडंट लोक आसलेले ते बेकार पडले. मायनींग ट्रक ओनर्स जे आपल्याचे ट्रक चडून आपल्याचे जो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करताले तेंचे पोटार आज येयले. तेंचे जे ट्रक आसले ते कमी रेटा भितर तांकां विकचे पडले. गव्हर्मेंटान एक थोड्या टायमाक ती मायनींग डिपेंडंटा खातीर स्कीम काडली, पूण कितें आतां कितें करता? आज पर्यंत गोंयांत मायनींग सोडली चालू जालें ना. आतां तुमी म्हणल्यार शुगर केन फॅक्टरीची बद्दल विचारलें. वाडी सारके आमचे लोक हे सगळे रिहॅबिलिटेटेड लोक सगळे जे लोकांनी आपले बलिदान दिलें फूल सांग्या खातीर, फूल गोंया खातीर उदर दिवपा खातीर, ते लोकांचो प्रॉब्लेम आज पर्यंत सरकार सॉल्व करूंक शकलो ना. रिहॅबिलिटेशन म्हणल्यार काडले आनी 2 प्लॉट दिवन लोकांक दवरले अशें न्हू. तेंची येणारे जे फ्युचर जनरेशन आसा तेंचे खातीर गव्हर्मेंटान कितें योजना केल्या तेजे खातीर गव्हर्मेंटान एक नॉन पॉल्युटींग ग्रीन इंडस्ट्रीज सांग्यार हाडपा जाय आसले, जे करून जे न्यू जनरेशन आसा जावं सांग्यावयले यूथ आसा तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळपा जाय आसलो. एक पसून येणाऱ्या ह्या 10 वर्सां पयलीं आमी एक पसून इंडस्ट्री बरी इंडस्ट्री सांग्यार येयली ना जाल्यार एम्प्लॉयमेंटाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो कसो? सेकंड म्हणजे तुमी FRC केसीस, ज्यो FRC केसीस जे स्पिडीन पळय जावपा आसल्यो आश्वासन दीत चालू आसा, पूण त्यो केसीस अजून पर्यंत जे तरेन तांकां गती मेळपा जाय आसलेली तशी मेळना. इलेक्शनाक रावपाक मुखार सरल्या हें आज आमकां बॅनरा वयल्यान कळटा की तुमी मुखारल्या येणाऱ्या सांग्या खातीर एक दावेदार आसतले. पूण आमी ह्या दिसांनी ST मिटिंगी पयल्या जेणे एक नारो आसा की ST जायना जाल्यार आमी एक कॅन्डिडेट मुखार हाडटले. तितूंतलो सत्यवान बाब आसा काय कितें? हय, आमची सगळी लिडर्सां कडेन तशी उलोवणी चालू आसा आनी लोकां कडेन मागीर गाठीभेटी चालू आसा. लोक म्हणटा की एक न्यू फेस आमकां जायो आनी तो फेस एक ST समाज हितूंतल्यान लोक म्हाजे कडेन पळयता. सांगे म्हणलें की तुमी जाणा की आयज जो धबधबो आसा किंवा जी दादागिरी चल्ल्या सांग्या भितर हितूंक खंय तरी आळ हाडपाक जाय. ह्या धबधब्या भितर सत्यवान टिकतलो काय फक्त इलेक्शनाक आदले लोक प्रश्न करतले की 4 वर्सां सत्यवान बाब खंय आसलो, कोणें प्लांट केला तुका, आतां कसो आयलो? ह्या प्रश्नाची जबाब सत्यवान बाब लोकांक कशी दितलो? पळय, खंयच्या दबावाक भिवपा सारको हांव मनीस न्हू. आमी हेजी व्हडलो दबाव फेस केलो आसा. तुमकां खबर आसतलें आमडे जी बियर फॅक्टरी जावपा आयिल्ली ती बियर फॅक्टरी ठामपणे विरोध करपी मनीस हांव आसलो. म्हळ्यार आमी कोणा भिवपाचें ना, आमी सत्यान वागपाचे मनीस. आनी लोक म्हणटाले की आमकां कोणी मुखार काडला ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा. पूण हांव आज पर्यंत लोकांक सांगूंक सोदता की हांव काँग्रेस पार्टी खातीर काम करूं, काँग्रेस पार्टी टिकेटीचें इलेक्शन करपाक पळयता. सत्यवान बाब मदींच काँग्रेसीचो मोग कसो आयलो? पळय कितें आसा, काँग्रेस पार्टी ही एक आयडियोलॉजी डिफरंट आसा. ही सेक्युलर पार्टी, ही सगळे लोकांक घेवन वचपाची पार्टी. जंय तुजे प्रश्न तुका इंडिपेंडंटली मांडपाक मेळटा. जे पळय अदर पार्टिसां आसा पळय, डिक्टेटरशीप आसा आनी जी एरगन्सी आसा ती तुका काँग्रेस पार्टी कडेन ना. म्हणजे तुका काम करतना फ्रिडम मेळपा जाय काम करपाक, ना तूं दबावा सकयल काम करूं शकना. लोकांचे जे प्रश्न आसा ते तुका फ्रिली मांडपाक मेळपाक जाय. आज कितें जाता, खंय ओपोज जालो जाल्यार उतल्याच्यान प्रेशर येता, लोकांचे दबाव वाडलो वयता. लोकांक रायट आसा, इट इज अ डेमोक्रेटीक, इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री. लोकांक ओपोज करपाक रायट आसा. जे प्रोजेक्ट लोकांक नाका ते लोकांक उलोवपाक जाय. पूण खंय प्रोटेस्ट जाले हांगा लोकांचे दबाव वाडलो वयता. पूण हे काँग्रेस पार्टी हे ना. काँग्रेस पार्टी लोक जेन्ना कोणी
कितें ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार लोकां फुडें बसून आयकता तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक सोल्युशन फावंड आउट करपाक ट्राय करता पूण BJP लोकांची डिपा पळयतात लोकांक धमकी दिवपा पळयतात आनी जे कोण लिडर उलयता तांकां दिसान दीस पदा वयल्यान देंवयल्ले वयता हे कितें ही हुकूमशाही असले आमी खंयच टॉलरेट करपाना. सत्यवान बाब आमी एक म्हत्वाचो प्रश्न विचारतले की सांग्या भितर खुबशे लिडर आसा जे भाशींक बांदून आसा की आमी इलेक्शनाक उतरपाचे ते देंवतले पूण तुमी जाणा आसतले की जेन्ना इलेक्शनाचे लास्ट एक म्हयनो किंवा 15 दीस जेन्ना एप्रोच जाता विटामीन M फॅक्टर हे म्हत्वाचें आसा. ह्या खातीर हेवी वेट तुमी पयली गेली फावटी बाबू कोळीकराची घरकान्न आयली मागीर सुभाष फळदेसाय जो BJPचे सायडीच्यान आसा आतां म्हणटा तुमी M फॅक्टराचे बद्दल कितें आसा की मॅनेज जातलें की पयस वजाय कित्याक तुमकां आनी सांगपाक नाका की लास्ट 15 दीस इलेक्शन म्हणटा कितें सद्याक तरी काँग्रेसीचो क्रेज आसाच पूण ह्या मध्यस्थी सगळे लोकांक जें दिसता की सत्यवान आवडे कितें आसा काय कितें ह्या हेजेर तुमी कितें म्हणटले. पळय अमित बाब तुमी म्हणले M फॅक्टर ओके M फॅक्टर गरजेचो आसा पूण अशें न्हू की सगळेंच M फॅक्टराचें आसच ना. तूं पळय लोकां फुडें कसो वयता तुजे विचार लोक कशे एक्सेप्ट करतात तेजेर सगळो रिजल्ट आसता आनी त्या खातीर हांवें लोकां भितर वचपाचें काम चालू केल्ले कडेन आसा. आतां तुवें म्हणलें तशें लोक खूब भाशेन बांदून आसा पळय लोकां फुडें जो पावतलो आनी लोकां फुडें बरोबर जो कोण मनीस आसतलो तोच टिकतलो नाजाल्यार हें इलेक्शन करपाक तितली इजी ना. काँग्रेस तिकेट म्हणटा तुमी आपणाक मेळटली केन्ना काँग्रेसी प्रवेश केन्ना जाता. पळय हांव व्हेरी शॉर्टली हांव काँग्रेस पार्टी प्रवेश करता म्हाज्या हायकमांडा कडच्यान म्हाका सगळे पॉझिटीव सिग्नल मेळ्ळे आसा हांवें डेट फिक्स करपाची आसा आनी काँग्रेस टिकेट पळय म्हणटा पळय न्हू हांव आतांय तेंच सांगता म्हाजें काम पळोवन जर तर पार्टीन म्हाजी जबाबदारी दिली जाल्यार ती हांव एक्सेप्ट करतलो. लोकांची पल्स पळयले आनी सांग्यार वो मतदारसंघाचे लोकांचे जे विचार पळयले जाल्यार लोकांक एक चेंज जायी आनी लोक ही चेंज काँग्रेस पार्टी थ्रूच करपाक पळयता. हें एक हें आसा. गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो आमची पार्टी वांगडा एलायन्स आसा ते जो डिसिजन आसा ती आमची पार्टी हायकमांड घेतली. तुवें म्हणटा की रावतलो ऑलरेडी तुवें बॅनर लायल्या प्रसादान 15 दीस पयलीं फिल्डार येवपाचें ठरयलां तो कार्यकर्त्यांक गाठीभेटी करता कितें लास्ट निमणे दिसाक कितें एक कॅन्डिडेट आसतलो काय 2 कॅन्डिडेट लोकांक पळोवपाक मेळटले. पळय प्रसाद गांवकरा बद्दल तो कॉन्टेस्ट करतलो ना करतलो तें म्हाका खबर ना पूण हांव तुमकां एक ठामपणे सांगपाक शकता प्रसाद गांवकराच्या आशिर्वादानूच हांव मुखार वयतलो. उलयल्या हेजेर हांव तेजे कडेन आशिर्वाद घेवन येयलो कडेन आसा प्रसाद गांवकार. युथाक जे कोण तुका पळयता बिफ सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान किंवा स्टार गोवा न्यूजाच्या माध्यमांतल्यान तूं त्या लोकांक कितें सांगूंक सोदता. हांव युथाक सांगूंक सोदता की कोणाच्या दबावार रावनाका भिना आसतना निर्भयपणे तुमी या तुमचे विचार प्रकट करा आनी जो हांवें नारो दिला चेंज इज कॉन्स्टंट लेट्स चेंज फॉर बेटर टुमारो होच विचार घेवन युथाक सांगता तुमी मुखार या आनी कोणाच्या दबावा खातीर भिवपाची गरज ना आनी तुमची भवितव्य घडोवपा खातीर तुमच्या हाती आसा म्हणून तुमी आज एक बरी न्यू फेसाक सपोर्ट करून इलेक्ट करचे अशें म्हाजी तुमचे कडेन हें आसा. 7 पंचायती एक म्युन्सिपालिटी ओगी पंचायतीक आपूण स्ट्रॉंग किंवा भाटीक स्ट्रॉंग 7 पंचायती भितर वावर जाय जिखून येतलो जाल्यार आसा काय कितें. हय पळय कितें आसा म्हाजी कॅरियर स्टार्ट जाल्लें हांव पुर्डी पंचायतींतल्यान थंय हांव ऑलरेडी एक 3 वर्सां 5 वर्सां ते मायनीर काम केलां हांवें तेजे नंतर हांवें कावरी मायनीर काम केलां म्हणटकीर हांव आनी आतां लास्ट म्हणटा लेटेस्ट उगी पंचायती म्हणटा 3 पंचायती घरा टू घरा लोकांक सगळे हांव वळखता लोकूय म्हाका वळखता सगळे. रिगार्डींग नेत्रावळी पंचायत लोक वळखता आनी आमचे सैरे बिरे सगळे नेत्रावळी पंचायती आसा तशें मलकानी पंचायती आसा कावरी बिल्ला पंचायती आसा आनी हांव टावनाचें आसले कारणान हांव सामको घरचो मनीस आसा हे टावनां आनी लोक सगळे म्हाका वळखता आनी म्हाजे विचार लोकांक खबर आसा आनी लोक पयलींसान म्हणटा आमचो टावनाचो मनीस आमकां कोण तरी हांगा एक लीड करपाक जाय म्हणून. LOP युरिया आल्यामान एक नारो दिला 27 तितून भितर तुजो आंकडो आसा 27 टोटली सत्यवान बाब आसतलो सांग्या वयल्यान. येस आनी आमी सांगेकार हे खेपे ते करून दाखयतले आनी आमचे डायनॅमीक लिडर युरी बाबा फाटल्यान सांग्या वयलो सीट आसतलो. सो देव बरें करूं. थँक्यू.